आम्ही संशोध करता जायते विषय घेता पण कोंकणींत संशोध लेखनाची गरज कितली आसा आणि अवकाश आसात की हाचे विशयंत आमकां आज अमुकलो एक लगभग एक घंट्याचो वेळ ती आमकां भरपूर माहिती दितली कित्याक ती एक विमर्शकी जावन आसा साहित्य जावन आसा तिणें बरयलां साहित्य कोंकणींत आनी संशोध करनच ती जाणा आसल्यान आज आमकां जोक्ती व्यक्ती म्हण भोगता गोंय जावन हांगासर येवन आज मोलाद एक वेळ आमच्या सांगात सरताना तिका परत एक पावटी तुमच्या समेस्तचे नावे मोगाचो स्वागत म्हणटा आनी दोतोर चंद्रलेखा डिसोझा तुमकां मुकलो वेळ सोडून दिता. हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक पयलींच उपकार आटयता हांव काय सकाळीच्यान आमी हांगा बसल्या आनी कोंकणीचो मोग आमकां हांगा बसयता. कितेंय उलोवचे पयलीं हांव नमन करता बस्ती मामाक जाणे आमकां विश्व कोंकणी केंद्र दिले. बस्ती माम सारको एक मनीस आपले संघटन सांबाळून विश्व कोंकणी केंद्र आमकां दिता. कोणाची सहायता घेतली ताणें? एकय सरकाराची मेळ्ळी काय वय तांकां? इतिहास म्हाका खबर ना, पूण एक मनीस दुसऱ्याचे संघटन घेवन दुसऱ्याचे सहयोग घेवन कितें करूं शकता हें बस्ती माम कडल्यान आमी शिकूंक जाय. दुसरो म्हजो सलाम कलांगण संस्थेक एरी कुजारियो ज्या मनशान कोंकणीक आंतरराष्ट्रीय मळार स्थान दिले आनी त्या वेळाची राष्ट्रपती प्रतिभा देवी सिंग पाटील हांगा येवन पावली. इतलेंच न्हय, निरंतर कार्यावळ करून गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रोकान कोंकणीचे नाव जोडून दिले. इतली व्हडली मनशां ह्या धर्तरीचेर आसा. ही भूंय कोंकणीच्या कामा खातीर इतले लोक काम करता. गोंयांतय कोंकणीचे काम जाता हांव ना म्हणना, पण सरकारचो खुबसो आधार असता. जर तो आधार काढून घेतलो जाल्यार कोंकणीचे काम कितले जातले विचार करचो पडटलो. ज्या ज्या जाग्यार कोंकणी मनीस आसा आपआपले रितीन कोंकणीची कामां करीत आसा, जे काम करता तांकां नमन आसूंकच जाय. ज्या मनशान म्हणजे आतां आमी सकाळीच आयकले काय येदी व्हडली ही संस्था, पूण कोंकणी खातीर आमी कितले धडपडले. एक कोंकणी आमकां आमची मायभास आनी ती मायभाशेक लागून ते इश्कोलान भुरग्यांनी शिकची म्हणून आमी धडपडटा संघर्श करता आनी त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक सलाम. हांव फक्त एकॅडमिशियन, हांवें फक्त एकॅडमीक कामां केल्या शिक्षणाच्या मळार आनी ती म्हजी नोकरी आशिल्ली. हांवें सेवा करूंक ना. बेश्टे कित्याक सांगपाची हांवें सेवा केली म्हणून? ना, हांवें ती नोकरी केली. म्हजी नोकरी म्हजे मोगाची, कारण कितेंय आसूं ताका, पूण ती करता आसतना म्हाका जें कितें जमलें तें हांवें करपाचो यत्न केलो. कोंकणी खातीर हें म्हाका समाधान. कोंकणी आनी संशोधन हाचो जेन्ना विचार करता आमी तेन्ना एक गजाल लक्षांत धरात. पयरचें म्हजें भाशण आशिल्लें ग्लोबलायजेशन एन्ड हाव टू सेव द लँग्वेज, भाशेक आमी कशी सांबाळूंक जाय. ग्लोबलायजेशन जाका आमी आमची भाशेंत जागतीकरण म्हणटा, वैश्वीकरण म्हणटा वा भूमंडलीकरण म्हणटा. आतां हे भूमंडलीकरणांत घडटा तरी कितें? नॉम चॉम्स्की म्हणटा काय पुराय विश्व बाजार जाता. आतां हे जर पुराय विश्व बाजार जाता जाल्यार ह्या बाजारांत मनीस कसो उरतलो? कारण आयज आमी म्हणूंक लागल्या काय दीस इज द वेज ऑफ कंज्युमरिझम, कंज्युमर इज द बेस्ट टू कंज्युम. ट्राय टू अंडरस्टँड, कंज्युमर इज द बेस्ट टू गेट कंज्युम्ड. सगळ्यांचो उपभोग जातलो. संस्कृती आसूं भास आसूं आमचे जे कितें आमी साठवून दवरल्या ग्लोबलायजेशनच्या ह्या रेट्यात कितें उरतलें सांगूंक जावचें ना. कारण हें ग्लोबलायजेशन तशेंच आसता, सगळे मळार अशे रितीन तें पसरता काय आमचें जें स्वरूप आसता, आमची जी अस्मिताय आसता, ते अस्मितायच ते सामकी बदलून उडयता. संस्कृती बदलतली, भासय बदलतली, भाशेचें स्वरूप तें उरचें ना. आनी जर भाशेचें स्वरूपच तें उरचें ना जाल्यार आतां विश्वभर एक विचार आयला, लँग्वेज लर्नींग इज अनप्रोडक्टीव. आतां हें अनप्रोडक्टीव जावप म्हणजे कितें? भाशेचे अध्ययनाक आमी अशें कित्याक म्हणटा काय तातूंतल्यान आमकां उत्पादन अशें कांयच मेळना. कारण म्हणल्यार एक भास शिकून तुमी उत्पादकता वाडोवंक शकना. आतां जर भाशेचें संशोधन आमी करता, विज्ञानाची
वा व्यापाराची जितली शाखेची अध्ययन आमी इश्कोलात कॉलेजात करता त्या सगळे भितर संशोधन जाता आणि संशोधन किद्या खातीर जाता कारण मनशाक एक आतुरताय असता कुतूहल असता दुसरे सत्य सोदून काढूंक जाय असता तिसरे भलायकी खातीर विज्ञाना खातीर आमकां संशोधनची गरज पडटा गिन्यान वाडोवपा खातीर गिन्यान वाडोवपाचे एक उपकरण म्हणल्यार इट इज वन टूल त्या उपकरणाक लागून आमी संशोधन करपाक फुडें सरता जाल्यार हे संशोधन भाषेचे जर करूंक जाय जाल्यार आयच्या संदर्भान आमी कसल्या प्रकाराचे संशोधनचे विषय घेवचे पडटले हाजेर आमी चिंतन करूंक जाय कारण विज्ञानाक जे संशोधन जाता जे रिसर्च त्या रिसर्चाक डायरेक्ट फायदो असता समाजाक देख घेयात कोविडान आमकां सगळ्याक सतयले तशेंच विज्ञान शास्त्री शब्द सगळे सोदूंक लागले काय हाचे खातीर आमकां वॅक्सीन खंयची काय म्हणून पळयात कितले बेगीन वॅक्सीन सोदची पडली आमकां आनी आयज पुराय विश्वांत त्या वॅक्सिनेशनाक लागून मनशां वाटावल्या म्हणजे हो जालो संशोधनाचो वा रिसर्चाचो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट आनी तुमकां ताजी उत्पादकता रोखडी कळ्ळी पूण भाशेचे तशें जायना न्ही कारण भाशेचे जे आमी रिसर्च करता देट इज सेकेंडरी रिसर्च नॉट द फर्स्ट वन तुमी जेन्ना ल्हान ल्हान प्रोजेक्ट घेता जर कोण मॅनेजमेंट शिकता जाल्यार कळटलें वा सोशियोलॉजी शिकता तांकांय कळटलें हें काय फिल्ड वर्क करचें पडटा ताजें एक ल्हानसो प्रॉब्लेम आसा म्हणुया कोई समस्या आसा आमकां आमच्या घरा मुखारच लोक कचरो उडयता बरोबर आतां म्युनिसिपाल्टीन सांगिल्लें आसता हांगा कचरो उडोवचो न्ही तरी आमी भारतीय मनशां इतली महान त्याच जाग्यार कचरो उडयता थुकू नाका म्हण सांगल्यार थंयच थुकता आमी आतां ही आमी मनशां आमी मनशाक समजून घेवया कित्याक करता हें म्हत्वपूर्ण न्ही पूण हें घडटा पूण जर म्हाका ही जागृकताय जाय म्हज्या वाठारांत जाल्यार हांव मागीर सगळ्यांक एकठांय करता मागीर म्युनिसिपाल्टीक नगरपालिकेक म्हणटा काय हांगा हांगा अशें अशें जाता म्हणजे ताजो फायदो ऑन द स्पॉट मेळटा आमकां आनी ती कंटिन्युटी हमेशा उरत रावता काय ह्या जाग्यार कचरो जावचो ना वा कचरो जाता जाल्यार ते त्या खातीर थंय कितें तरी दवरात भाशेचे तशें ना न्ही तुमी खंयचीय भास घेयात दुसऱ्याचे साहित्यांतल्यान आमी कितें तरी सोदून काडटा हांवें तें साहित्य बरोवंक ना आनी ताजो हेतू कितें आसता जाल्यार फकत हांवें तें शिकोवंक जाय न्ही जो मेरेन म्हाकाच तें संप्रेशीत जायना जाल्यार हांव भुरग्यां खातीर कशें संप्रेशीत करता एक मजेची गजाल सांगता तुमकां चाफराची कविता कन्नड लिपयेंत आसताली मागीर ताजो लिपयंतरण जावन आमच्या मुखार चाफराची एक कविता म्हणजे ते पुरो काव्य संग्रह आयलो एक कविता हांव वाचतालें तातूंत चाफरा उलयता श्री कृष्णाची बांसुरी आनी मागीर फुडें जें कितें चिंतन येता श्री कृष्णाची बांसुरी राधाचें हें विश्व संदर्भान वाजयता ती बांसुरी आनी पिल्लू उतर थंय आयलें आतां हें पिल्लू उतर म्हाका विचार करूंक लायता कित्याक कृष्णाची बांसुरी वांगडा पिल्लू उतर कशें आयलें हें म्हाका पटना जालें जें चित्र म्हजे मुखार येतालें थंय म्हाका कृष्ण कृष्णाची वांसळी विश्व संदर्भ आनी वैश्वात्मिकता थंय दिसता थंय हें पिल्लू कशें आयलें काय म्हणलें आनी गोंयांत पिल्लू कोण वाजयता जाणा तो बस कंडक्टर आसता तो पिल्लू वाजयता पिल्लूकेर जिता आतां चाफराची एक कवितेन पिल्लूचो संदर्भ आयल्या पूण ती कविता दुसरी कारण ती बशीचेर वता आसतना बशीन बसल्या कडेन चाफरान ती बरयल्या आनी सुंदर कविता विडंबन करपाक पूण हे कविते भितर जो कृष्णचो संदर्भ आयलो विश्व शांतीचो संदेश आयलो थंय हे पिल्लू कशी वाजयली काय म्हणलें हांवें चाफरान म्हाका हें पटना जालें म्हजे मुखार कन्नडची लिपी आशिल्ली हांवें फादर प्रतापाक फोन केल्लो हांव म्हणलें फादर प्रताप म्हाका हें कळना म्हजी ही कविता म्हाका संप्रेशीत जायना कितें तरी आडखळ आसा हांगा फादरान म्हणलें चंद्रलेखा तुजे बरोबर ती पिल्लू न्ही पिर्लू आसूंक जाय एक रेफ चुकिल्लो आनी त्या एक रेफाक लागून म्हाका ती कविता संप्रेशीत जायना जाली आतां जो मेरेन म्हाका तें संप्रेशण कळना हांव विद्यार्थ्याक चाफरां कसो सांगू चुकीचें जातलें न्ही येना कांय नजो चुकीचें शिकोवनाका कळूंक ना सरळ सांग म्हाका कळूंक ना एक फाटी सांगचें पडटलें पण तुका कायम खातीर तुज्या प्रश्नाची जाप मेळटली हांवें विद्यार्थीक तो मेरेन ती कविता शिकोवंक ना चाफराची भुरग्यांक म्हाका सांगलें सुद्दां मॅडम तुवें सांगिल्लें चाफराची कविता शिकयता कित्याक शिकोवंक ना आमलें बाय
म्हाका ती कळूंक ना सारकी, म्हाका ती संप्रेशीत जायना, एक उतराक लागून हांव आडखळटा. म्हाका त्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळी की मागीर हांव तुका ती कविता शिकयतां. आतां पळयात, एकय सगळे शिक्षक हे करता, हांव एकटी करता अशें न्ही. आमी सगळे शिक्षक जे जे विशय आमचे शिकयता तो ते जो मेरेन आमकांच कळना जाल्यार विद्यार्थी मुखार वा दुसरें कोणी विचारलें कशें कळटलें. केमिस्ट्री आसूं आनी केमिस्ट्रीचो एक एक्सपेरिमेंट म्हजे कडेन तो प्रयोग सारको जायना, विद्यार्थी कशें करतले? कारण हांवें पयलीं तांकां दाखोवचें पडटलें, बिकॉज चिल्ड्रन दे लर्न वीथ द इलस्ट्रेशन एन एग्जाम्पल. आतां एक उतराक लागून जर म्हाका इतलें चिंतचें पडलें जाल्यार लेखक जेन्ना कादंबरी बरयता ते कादंबरी भितर कितलें संदर्भ आसता वय. तातूंत इतिहास आसता, तातूंत समाज आसता, तातूंत मानसशास्त्र आसता, तातूंत पॉलिटिकल सायन्सय आसता, तातूंत विज्ञानूय आसता. आतां हें सगळें आमी समजून घेवन मागीर ताचेर आमी संशोधन करूं शकता. पूण जो मेरेन ते काळे भांगर संप्रेशीत जायना काय ते काळे भांगर कित्याक काय म्हणून. आतां काळे भांगरचें जर उदाहरण दिलें हांवें तर विनोदाचो एक टॉपीक दिता तुमकां. काळे भांगर भितर खसखसो, खसखसो आयला. आमी भारतीय मनशां खसखसो सामान्यपणे घरांत वापरता, हय, पण दुबय वा थंय गेल्यार तो खसखसो तुज्या हातीन सापडलो की तुका धरता. आतां पळयात हांगा अज्ञान न्ही, आमचें अज्ञान म्हणजे खसखसो एक आनी ताजे वयल्यान जी ट्रेजेडी जल्माक येता ती ट्रेजेडी म्हाका डेस्डिमोना आनी ओथेलोची हँकरचीफ ट्रेजेडी कडेन व्हरता. येदोसो रुमाल एक जाग्यार पडिल्लो आसा, घो पळयता म्हणजे ओथेलो आनी ताका अशें दिसता डेस्डिमोना म्हणजे म्हजी बायल हांगा येवन गेली म्हाका सांगनासतना आयली. देट्स वाय वी कॉल इट हँकरचीफ ट्रेजेडी. आतां हांगा ह्या खसखस्याची ट्रेजेडी पळयात. म्हणजे जर हो विनोद तुम्ही संशोधन करूंक जाय जाल्यार फकत एक विनोद चलचो ना. हांगा तुमकां कितें करचें पडटलें? विनोद म्हणजे कितें? विनोद केन्ना केन्ना कसो कसो खंयच्या संदर्भान येवं शकता वा त्या विनोदाचे आयज मेरेनचें स्वरूप कितें? एक काळ आशिल्लो, सिनेमाचें उदाहरण हांव चड घेता कारण सिनेमा भुरग्यांक रोखडी कळटा. एक काळांत गुरुदत्त तांकां एक वाक्य सांगपाचें आशिल्लें, मैं आपसे प्रेम करता हूं. गुरुदत्तान म्हणलें हांव म्हणचो ना. हो प्रेम शब्द आसा तो चड क्रूड आसा, बिकॉज इफ यू नो उर्दू प्रेम बहुत ही खटकता है कानों को. तर डायरेक्टरान म्हणलें काय तुमकां कितें सांगूंक जाय? मैं आपको चाहता हूं, मैं आपको दिल से चाहता हूं. प्रेम उतरय चाहतच आसा, पूण प्रेमा भितर जें आसा तें चाहत भितर वेगळे रितीन येता. आनी चाहत म्हणटकूच तो शब्द आमकां कितलो संप्रेशीत जाता. प्रेम करप कांय वायट ना, पण मैं आपको चाहता हूं. आतां एक काळांत आमकां तो प्रेम शब्द नाका आशिल्लो थंय. आयज पळयात कितें चल्लां तें. आयज तुमी प्रायम व्हिडियो पळयात, नेटफ्लिक्स पळयात वा कसली भास ती आमच्या माथ्यार मारतात. आतां हें बदलिल्लें स्वरूप भाशेचें, भाशेचें स्वरूप थंय आशिल्लें, भाशेचें स्वरूप आयजूय आसा. पूण एक काळाची ग्रीक भास इतली समृद्ध भास गेली, लॅटीन गेली, फ्रेंच आसा अजून, पण इटालियन. म्हणजे भाशेचो प्रवाह जसो आसता काय एक फाटी ती फुडें गेली ताजे स्वरूप बदलता. हांगा आमी बुद्धाचो विचार करुया. बुद्ध कितें म्हणटा? तूं श्वास घेवन श्वास सोडटा इतल्यान जग बदलिल्लें आसता खंय. आतां हें इतलें जर जग बदलता, एक श्वास घेवप आनी श्वास सोडप म्हणजे न्हंयेंतल्यान हांवें जर न्हंयेंत पांय दवरलो आनी तो पांय भायर काडलो उदक फुडें न्ही, तो क्षण गेलो. म्हणजे भाशेचें स्वरूप प्रवाहीत आसता. भाखा वेता नीर, भाखा म्हणल्यार भाशा हिंदीन म्हणटात ते. जर भाशेचें स्वरूप प्रवाहीत जाल्यार ताचें संशोधन करप कितलें कठीण. मानुया ते थोडेशे अनप्रोडक्टीव आसा, ना म्हणना हांव, कारण भास शिकून तुका रोखडे पयशे जोडूंक मेळना. आनी आमची नवीन एज्युकेशन पॉलिसी जी आयल्या शिक्षणाची ती कितें म्हणटा, काय भाशेक आमी खंय तरी जोडूया जातूंतल्यान आमकां उत्पादकता मेळूं येता. जाल्यार हांवें म्हजे कोंकणीचे विद्यार्थ्याक सांगिल्लें काय तुमी कोंकणीची 16 पेपरां घेता, 32 पेपरां घेता, जितली आसा तितली घेता आनी कोंकणीचो मोग दाखयता. बरोबर आसा म्हणलें, पूण गोंय भायर तूं कोंकणीचें कितें करता काय म्हणलें. आमची सगळी प्रादेशीक भासो ज्यो आसा न्ही, मानुया म्हजी मायभास तेलुगू,
म्हाका तेलुगू विशीं मान आसा, तमीळ विशीं जी जी म्हजी मायभास आसा. पूण त्या वाठारांतल्यान भायर सरली की मागीर ते भाशेचें प्रयोजन वा उपयोजन कितें उरता. म्हत्वपूर्ण प्रस्न हो. आनी जर भाशेक लागून पोट भरना जाल्यार मागीर भास कित्याक शिकूंक जाय? वेपाराची भास जाय न्ही आमकां. जर ग्लोबलायजेशनान विश्व बाजार जालें जाल्यार एक भास शिकून फायदो ना. हांवें विद्यार्थ्याक सांगलें काय तुमी कोंकणीचे सगळे पेपर घेवचे परस तुमी दोन पेपर सायकोलॉजीचे घेयात, दोन पेपर इकॉनॉमिक्सचे घेयात, दोन पेपर ज्योग्रफीचे घेयात, जाल्यार तुमकां काळांतरान फायदो जातलो. कारण सगळे कॉलेजीन आमी कोंकणी शिकयता मानुया, पण जर ते शिकपी विद्यार्थी ना, एक एकदा विद्यार्थी उणय जाता, एक एकदा वाडटाय बी, तेन्ना मागीर तुजी पोस्टेचें कितें जातलें काय म्हणलें, तुजी लॅक्चर उणें जातलें, मागीर तुजो पगार तसो उणो जातलो. ताजे परस जर तुवें दोन दुसरीं पेपरां घेतल्या जाल्यार तूं कोंकणीक आनी फायदो करतली, तुजी पोस्ट कन्फर्म जातली. तेन्ना प्रोफेसर गोमेश म्हजें हेड आशिल्लें, म्हाका आपयन तापोवणी दिली सरान. सर म्हाका म्हणटा, चंद्रलेखा तूं सगळ्याक सांगता कोंकणी सोडून दुसरे विशय घे. हांव म्हणलें हय सर, तातूंत कितें चुकलां म्हजें? विद्यार्थीचें नुकसान जाता म्हणलें. आमकां दिसता काय म्हजे भास शिकपाक भुरगो आयलो म्हणून बरें, पण एक कोंकणी शिकून तो कोंकणीचें कल्याण करूंक पावचो ना म्हणलें. जर कोंकणीचें कल्याण करूंक जाय खंयचीय आमची भास आसूं जाल्यार ते भाशे वांगडा दुसरी भास वा दुसरे विशय, कारण त्या दुसऱ्या विशयाचें गिन्यान आमची भाशेंत येवंक जाय. सकाळींच आमी आयकलें दोतोर सांगतात तशें, फिजिक्सची उतरावळ जर कोंकणीन हाडूंक जाय नाकाशेवट जातलो. रसायण शास्त्र म्हणटा आमी कॅमिस्ट्रीक, तें कितल्या भुरग्यांक खबर आसा वय? फिजिक्साक आमी कितें म्हणटा तें खबर आसतली भुरग्यांक? आनी ती एक एक जी टर्मिनोलॉजी येता ताजे शास्त्रीय उतरावळ जाय ताजे खातीर कसले कसली उतरावळ चलची ना. आनी आमच्या देशाक आनीक एक प्रॉब्लेम आसा, टेक द वर्ड ग्लोबलायजेशन. कन्नड भाशेन ताका कितें म्हणटा? जागतीकरण. तमीळ भाशेन कितें म्हणटा आसतलें? आमकां खबर ना. तेलुगून कितें म्हणटा आसतलें? म्हणजे वर्ड एक ग्लोबलायजेशन. आमची प्रांतीय भासो वेगळायता मागीर, बरोबर काय ना? सगळे भाशेन वेगळे घेतले आसतले. हिंदीचे म्हाका खबर आसा म्हणून हांव म्हणू शकता वैश्वीकरण, भूमंडलीकरण. मराठीनय जागतीकरण वा घडये वैश्वीकरण चलता, भूमंडलीकरण चलना. गुजरातीनय भूमंडलीकरण चलचें ना. म्हाका जितले भासो येता तितल्या संदर्भान हांव चिंतूं शकता. जाल्यार आमची एक समस्या, बहुभाशीय लोक आमी, आनी म्हणून एकच शब्द इंग्लिशीचे आसूं आमचे कडेन ते वेगवेगळ्या अर्थ प्रमाण बदलतले. आनी जर हे बदलता जाल्यार व्यापाराचे कितें जातले? नॉम चॉम्स्की म्हणटा काय भास सगळ्यांची एक जातली, संस्कृती एक जातली, कशें शक्य आसा हे? जेन्ना तांचे स्टँडर्डच दोन आसता, एक आंतरराष्ट्रीय स्टँडर्ड आसता आनी एक लोकल. दॅट्स वाय दे से इट, थिंक ग्लोबली एक्ट लोकली बट लिंक टोटली. आतां पळयात तुमी कशें फटयता आमकां ते लोक. आमी म्हणपाचें काय प्रदेशाक आमी लागीं रावपाचें, कारण म्हाका हांगाचो वाठार जाय न्ही. एक प्रदेशात जी गरज आसा ती दुसऱ्या प्रदेशात कशी आसतली? तशेंच एक भाशेची जी गरज आसा ती दुसरी भाशेक कशी आसतली? हिंदीक वेगळे तरेची गरज आसा बिकॉज इट इज रीच अप टू इट्स ओन लेवल. मराठीचे वेगळे संदर्भ आसतले, कन्नडचे वेगळे आसतले. आनी आयची आमची भाशेचे स्वरूप जर आमी पळयले जाल्यार कोंगलीश, मराठीश, कन्नडीश अशें जालां काय ना? जाल्यार ही भास जी सतत प्रवाहमान आसा, जी सतत बदलत आसा, ताका आमी धरची पडटा. कारण लेखकान पुस्तक बरयलें, लेखक गेल्ले, लेखकान बरयलें, लेखकाचें काम सोंपलें, पूण ताजे आमी विश्लेशण करूंक जाय. आनी त्या विश्लेशणाक लागून आमकां समजावन घेवचें पडटा. तें जो मेरेन तें कळना तो मेरेन रिसर्च जावंक शकना. म्हणजे रिसर्च आमची गरज. रिसर्च आमकां शिकयता, सत्य सोदून काडपाक शिकयता. रिसर्च टिचीस यू रीड इन बिट्वीन द लायन्स. आतां हें रीड इन बिट्वीन द लायन्स म्हणजे कितें? मदीं कांयच नासता, कागज आसता, जाल्यार आमी कितें वाचता काय म्हणून प्रश्न पडटा न्ही. पूण लेखक जें कितें सांगता, ज्या संदर्भान तें सांगता, तो संदर्भ कळपा नाका आमकां?
आमी सद्दी तुलसीदास जी कशे म्हणता नी काय ढोल गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताडन के अधिकारी. आता तुलसीदास जे इतले स्त्रीचे सम्मान करताले ताणे हे असे कशे बरयले काय म्हणून ढोल गवार शूद्र पशु नारी. पण जर तांचो संदर्भ तुम्ही वाचता राम विनवणी करता समुद्राक काय म्हाका वचपा वाट दी समुद्र ना म्हणटा. आनी ते सगळे जर तुम्ही वाचले जाल्यार कळटले तुलसीदास जी असे किदें हाक म्हणटा. काय जी मनशां आयकून घेना जाका अक्कल ना जी व्यक्ती इतली विनवणी करूनय ताका बुद्धी येना असले जे लोक आसा ते सगळे ताडनके अधिकारी. आमी खंयचो संदर्भ घेतलो तुलसीदासान बायलेचे अपमान केले म्हणून तशे ना न्ही ते. म्हणजे आमी जेन्ना संदर्भ वेगळायता न्ही तेन्ना भाषेचे इतिहासाचे आणि समाजाचे नुकसान करता. आता रिसर्च करता असताना ह्यो गजाली आमी लक्षात धरूंक जाय. आणि ह्यो गजाली चड सिनेमात दिसता. तुम्ही बाहुबली पळयले असतले न्ही ताजे कॉस्ट्यूम किदें. महात्मा गांधीचे आमी पळयले एटीन बरोवन केले म्हूण बरें जाले ना जाल्यार आमचे महात्मा गांधी खंय तरी धांवता आसतले न्ही. आमी जर महात्मा गांधीचे चित्र काडले जाल्यार आमी महात्मा गांधीक धांवताना दाखयता आशिल्ले. पूण एटेन बरोवन काडले ते वेवस्थीत स्वरुपान गांधीजीक कळपाक. म्हणजे गांधीजी कितें न्हेसतले गांधीजी कशे उलयतले गांधीजी कशे बसतले बाहुबली कसो उलयतलो ताज्या हातान तुमी आयचे पॅन्ट घातल्यार चलतले ते फाटिल्ले आसता ताका कितें म्हणटा गो तुमचे ते पॅन्ट जीन पॅन्ट आसता हांव ताका फटके पॅन्ट म्हणटा आनी म्हजी नात म्हाका सतयता मागीर कितें म्हणटा ताका गो नो दे हॅव सम अदर वर्ड इट इज नॉट हां रिप्ट जीन. आता हे सगळे मानुया एक लेखकान हे सगळे घातल्या आणि जेन्ना आमचे मुखार ते पुस्तक येता फुडली पिळगी कडेन वता ताका हे रिप्ट जीन कशे कळटले भय. हाणें जे काळे भांगारान मांडल्या ते कशे कळटले वा खडापान आमचे मुखार सायबा बोगोस दवरल्या ते कशे कळटले. सायबा बोगोसचे जे मंथन आसा ते समजून घेवचे पडटले न्ही. म्हणजे रिसर्च करपा खातीर आमकां गिन्यानाचे उपकरण पयली लागता. वी शूड हॅव अ टूल. आतां जे कितें विशयाचेर म्हाका संशोधन करूंक जाय त्या संशोधना विशीं म्हाका खबर आसूंक जाय की म्हाका ह्या कादंबरींतल्यान हे काणींतल्यान कितें वेचून काडूंक जाय. येदो व्हडलो टॉपीक घेवन कांय फायदो ना. PhD करपा खातीर वेगळे टॉपीक आसता डिलीट करपा खातीर आनी वेगळे टॉपीक आसता. पूण जर तुमकां रिसर्च प्रोजेक्ट घेवंक जाय जाल्यार फकत जर कोंकणीन केलो वा कोंकणी भाशेच्या संदर्भान केलो ताचे परस खडपाची जी कादंबरी आसा वा खडपाची जी काणी आसा तातूंतल्यान मानसशास्त्रीय चिंतन कितें मेळटा काय तातूंत अर्थशास्त्रीय कितें मेळटा काय. आतां जो मेरेन अर्थशास्त्र कळना तो मेरेन अर्थशास्त्रीय उतरावळ कशी कळटा तुका बरोबर काय ना. आतां जर आमी लेखक बरोवन काडटा लेखकाची जे विशाळ समुदाय आसता लेखकाचें जें क्षितीज आसता हॉरायझन ताज्या संदर्भान काळे भांगरचो जो आशय आसा तो आनी कोंकणी साहित्यांत खंयच येवंक ना आजून मेरेन. आं एडविन बाब तो मान तुका. 5 भागान ज्या खडापान आमकां सायबा बोगोस दिले म्हजें वायट नशीब की म्हाका फक्त एकच भाग देवनागरी तो वाचूंक मेळटा. 4 भाग विशीं म्हाका ग्राफ तयार करूंक मेळना. प्रयत्न करता सल्प सल्प भरतता म्हणटा तशें गोत्तू. आनी ते कारणय म्हाका ती सिरियल हांव 2-3 लोकांक सांगल्या कन्नडाची सिरियल अग्निसाक्षी आय यूज टू वॉच नाव ऑल्सो आय एम वॉचिंग सम अदर सिरियल. हांव बेंगोली पळयतां कन्नड पळयतां गुजराती पळयतां मराठी पळयतां इंग्लीश असंच. म्हणजे म्हाका अशें दिसता आमची संस्कृती खंयच्या वाठारांत वता न्ही हे टॅलिविजन वयल्यान आमकां कळटा. आनी म्हणून टॅलिविजनाची जी भास आसा ती भाशेचेर अध्ययन जावंक जाय करता वय. कोंकणींत तुमचे जे दायजी वर्ल्ड चलता तांचे जे भास येता ताजेर अध्ययन करात ताजेर रिसर्च करात ती कितली साहित्यीक आसा.
आनी मागीर मेलवीन बाबाक सांगात काय कशें आसा. वा मेलवीन बाब काल लेक्चर घेताले न्ही, कविता कशी शिकोवप सुंदर उदाहरण दिलें ताणें. आनी आयच्या काळान पळयात हांवें आजून कांय तयार करूंक ना, एकूय म्हजे कडेन कांय ना, PPT बी ना, हांव उलयतां. म्हणजे जी टॅक्नोलॉजीचें अध्ययन मेलवीन रॉड्रिक्स करता तें म्हाका करूंक जमना अशें न्ही, पूण म्हाका अशें दिसलें काय एक हांवें देवनागरींत बरयल्ल्या कारणान तुमकां आनीक आडखळ येतली. कन्नड लिपयेंत हांव बरयल्यार म्हाका तें जमचेंच ना. कंप्युटरान मेळटा तें सगळें, लॅपटॉपाचेर घातल्यार जशें सुशांतान केल्लें काय देवनागरी हेडींग आशिल्लें सकयल ताणें कन्नडय घालून दिल्लें आमकां. म्हाका तसलें आजून जमना न्ही, टॅक्नोलॉजीन हांव तितली बरी ना. आनी जर भाशेचें नुकसान जाता जाल्यार हांवें ती टॅक्नोलॉजी वापरची न्ही. म्हणजे म्हाका अशें दिसलें काय संशोधन कित्या खातीर करचें हें तुमी आयकल्यारय पुरो, म्हणून हांवें तें सगळें कांयच तयार करूंक ना. म्हणजे जर खडापाली कादंबरींतलें वा तुमकां खंयची एक काणी आवडली आनी तातूंतल्यान तुमी फक्त ताजें अध्ययन करून रावं नाका. जर तुमी मानसशास्त्रीय अध्ययन केलें, मानस म्हणजे कितें, मानसशास्त्रीय अध्ययन म्हणजे कितें, हें सगळें आपोआप कोंकणीन येतलें न्ही. आनी जर एक एक काणीचो भुगोल आसता, एक एक कादंबरीचो भुगोल आसता, तो भुगोल म्हाका कळूंक जाय. पूण म्हाका भुगोलच कळना जाल्यार हांव कितें करूं. त्या खातीर आमी दुसरे विशय शिकूंक जाय. भास वांगडा दुसरें कितें तरी तुमकां जें आवडटा तें घेयात, तुमचें नुकसान जावचें ना. पूण जर मायभास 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 म्हणून तुमी फकत मायभाशेंत उरली जाल्यार तुमची मायभाशेचें कल्याण तुमी करूंक पावची ना. ह्या विश्वात्मकताच्या रेट्यात भाशा विज्ञान शास्त्री अशें म्हणटा काय आमचे कडेन आतां 6000 भासो आसात, 21वो शेंकडो सोंपता म्हणजे 200 उरतली. आतां हें जर खरें आसत आमी नको जाल्यार आमी भाशेक सांबाळची पडली न्ही. म्हणजे एक भाशेक आमी वेवसाय कडेन जोडचें पडटलें आनी ताका लागूनच आमी वोकेशनल एज्युकेशनय सुरू केलें. आनी आमच्या समाजाची एक गजाल पळयात, आमी प्लंबराक म्हत्व दिना, इलेक्ट्रिशनाक म्हत्व दिना. कित्याक आमी अशें करता वय, तो इलेक्ट्रिशन तो कितें येवन काम करूं. अरे तुज्या घरान जर लायट ना जाल्यार तो इलेक्ट्रिशन येवन सारकें करता तेन्ना तुका लायट मेळटा न्ही. म्हणजे श्रमाचें जें म्हत्व, म्हाका म्हज्या देश विशीं हांव उलयतां, म्हाका हें वायट दिसता, पूण इलेक्ट्रिशन टॅक्निशियन दे आर वेरी वेरी इम्पॉर्टंट इन अवर लायफ. म्हणजे एक बरो टॅक्निशियन जर ताणें बरे रितीन भास शिकली, जशें आमचे मुखार दोतोर आसा MBBS करून, जी तांची दोतोरकीची डिग्री आसा पूण कोंकणी कडेन आयल्या, म्हणजे तुमी तुमचे विचार ते कोंकणी, जर तुमकां कितें कादंबरी वा काणी वा कविताचो विशय सुचलो तुमी ह्या रितीन हाडटली. लायक APJ अब्दूल कलाम अग्निपंख कशी आयल्या, फायर ऑफ विंग्स. आनी ते अग्निपंखची उतरावळ जर आमी पळयली न्ही, त्या अणकार करपी मनशाक नमन करपाचें मन जाता काय ताणें कशें हाडलें आसतलें हें सगळें. म्हणजे पयलीं इंग्लिशीनच बरयलें न्ही. इंग्लीश भास आमचें नुकसान करना, खंयचीय भास एकूय मनशाचें नुकसान करना, पूण जेन्ना आमी भाशावादी जाता न्ही तेन्ना आमी नुकसान करता. भास आमकां सद्दां शिकयता. जर तुमकां जाय जाल्यार डेवीड क्रिस्टलचे व्हिडियो पळयात, ही इज टॉकिंग ऑफ इंग्लीश लँग्वेज. डेवीड क्रिस्टल गिव्ज ब्युटिफूल व्हिडियो ऑन YouTube. तुमी फक्त डेवीड क्रिस्टल टायप केल्यार पुरो. आनी सुंदर रितीन ताणें इंग्लीश भाशेक कशी आमी सांबाळूं शकता वा इंग्लिशीचे वेगवेगळे स्वरूप इटा. म्हणजे इंग्लीश भास सिंगापुराक उलयता, इंग्लीश भास स्कॉटलँडाक उलयता, पूण तरी ताचें स्वरूप वेगळें जाता न्ही. आल्फाबेट एक जावं न्ही, ती इंग्लीश वेगळी जाता. अमेरिकन करता आमचेंय फुडलें, तांची इंग्लीश भास. आनी मागीर ताणें बरें उदाहरण दिलें, कालच हांव ते व्हिडियो पळयतालें, शेक्सपियरचे कितें तरी तांचें फंक्शन जाता न्ही, थंय ते उलयताले. व्हिडियो पन्नो आसतलो, पन्नो म्हणजे हालींचोच आसलो, 10 वर्सां पयलींचोय आसूं येता. पण तातूंत ते शेक्सपियर विशीं चिंतन करताना तांचे पुस्तकां विशीं उलयता. ताणें डायलॅक्टची उतरावळां सोदून काडल्या, बायबलची उतरावळां सोदून काडल्या. पळय आमी हें सगळें करूं शकता म्हणून तुमच्या कानार घालता हांव. आनी तीं उतरां आयज कितलीं चलता,
तुम्ही खडापाची उतरावळ घेऊन चितू शकता काय आयज ही उतरावळ कशी चलता ताजे भाषाशास्त्रीय अध्ययन किती करू येता लहान लहान टॉपिक घेऊन आणि मागीर ते सुंदरपणे मांडता काय म्हजे टायटल आशिल्ले ब्युटिफुल कलर्स बट अमेरिकन पब्लिशर रिफ्यूज्ड इट वाय बिकॉज ऑफ द स्पेलिंग ऑफ कलर्स आता पळयात कितली लहानशी गजाल ही सीओ एलो यू आर आम्ही सगळे टीचर जाणा पण अमेरिकन कलर हे सीओ एलो आणि ताका लागून एक एक फक्त शीर्षकाक लागून अँड ही वॉज नॉट रेडी टू चेंज इट ताणें टायटल बदल्ले मागीर जर तुमकां खरेंच दिसता न्हय काय आपली भाशेक म्हणजे ते इंग्लीश विशीं उलयता पण आमी आमचे भाशेचो विचार करूं शकता हे सगळें पळोवन आमची कोंकणी खातीर तर आमची पांच लिपियो हांगा जेन्ना आमी येता तेन्ना आमकांय अशें दिसता काय आमचें उच्चारण तुमच्या कानाक पडटकूच तुमकां अशें दिसतलें हें कितें वेगळें आसा म्हणून घडटाय हांव मान्य करतां पूण जर तियात्राची भास आयकली जाल्यार तूं हांव तुका सांगिल्लें तूं नको तुका कोण सांगिल्लें थंय वच म्हणून आगो चोय मातशें नांव जे क्रिस्तांव भाव भयण उलयता आमचे हांगाचे नवायती भाव भयण उलयता हांगा राविल्ले उलयता जशें आतांच कोणी म्हणलें की आमकां तुळूचें लागता बाजारांत गेलें की आनी जर आमकां तुळूय येता कन्नडाय येता जाल्यार आमची भास विविध जितली जाता तितल्या संदर्भान ताचें अध्ययन करूं येता शब्दकोश तयार करता आसतना आमी फक्त उतरां करता जाल्यार डेविड क्रिस्टल सारको मनीस बायबलांतल्यान उतरावळ सोदून काडटा ओपारें सोदून काडटा आनी ते ओपारेचें आयज खंय खंय कसलें स्वरूप आसा ताजेर ते अध्ययन करता आमी हें सगळें करूं शकता न्ही जाल्यार कोंकणी खातीर काम करपाक पुराय आमचे कडेन अशें म्हणुया वर्जीन लँड इज देर फॉर अस पूण काम करपा खातीर फकत कोंकणी कडेन उरून रावूं नाकात कन्नड भाशेंतल्यानय हांव स्वामी सुप्रियाक याद करता कितले सुंदर रवी पंडिताची कविताचो विमर्श ताणें केल्लो आनी जेन्ना हांव तें पुस्तक विद्यार्थीक सांगता विद्यार्थी म्हणटा मॅडम हें अशें कशें हांवें म्हणलें तें तांचें म्हण आपण म्हाका एक फावटी स्वामी सुप्रियाचो इतलो आधार बरो जालो रस निश्पत्ती शिकयताली हांव हां आतां रस निश्पत्तीचे सूत्र आसा न्हय भावानुभावाचे जे सूत्र आसा एन्ड देन एन्ड इट्स निश्पत्ती म्हाका कोणी सांगलें काय हे निश्पत्ती आसा न्हय कोंकणीन आमचे कडेन म्हणजे देवनागरी कोंकणीन आमी पोटफोडो चड वापरना हांव म्हणलें हांव मान्य करता पूण ताजे जाग्यार खंय निशेता उतर घाल हांव म्हणलें म्हजो बापायचो माल तो संस्कृतचे उतरावरती तो संस्कृतचे सूत्र आचार्य भरतचे म्हाका ते बदलपाचो हक्क ना एक फाटी जेन्ना हांव स्वामी सुप्रियाक वाचतालें रस विशीं इतलें सुंदर चिंतन ताणें केल्या आनी मागीर एकट्यान म्हाका म्हणलें तो रोस हांवें म्हणलें खंयचो रोस बिमलाचो तो रसाळ काय पाको फणसू ना म्हणलें ती उतरावळ तुज्यान बदलूंक जायना तो रोस न्ही ती रस निश्पत्ती आनी म्हणून कोंकणीचे संदर्भान म्हाका मागीर सांगपाक एक वाट मेळ्ळी स्वामी सुप्रियाक लागून सुंदर उतर रस निशेता हांव म्हणलें निशेता हें उतर पूण हांव सूत्र बदलू शकना हांव मान्य करता की आमचे कडेन कोंकणीन शची उतरावळां उच्चारणांत उणी आसत पूण आतां जर शब्दकोश पळयलो जो दामोदर घाणेकारान दिला तातूंत शची उतरावळ भरपूर घातल्या हांव म्हणलें आतां कितें करूं रे घाणेकार निश्पत्ती म्हणू रे म्हणजे आमी कोंकणी भाशी जितले वेगळे जाल्यात न्हय तितले आमचे प्रश्नय वेगळे आसात हांगाची कन्नड लिपीची जी कोंकणी आसा ती समृद्ध आसा कारण कन्नड इट्सेल्फ इज समृद्ध आनी तुमी ते लिपयेंतल्यान बरयता म्हणजे त्या संदर्भान हांगाचे जे आमकां कितें शास्त्र मेळटा जे साहित्य मेळटा ताच्या संदर्भान आमी वेगळे रितीन चिंतन करचें पडटलें जर कोणाकय ल्हान ल्हान रिसर्च प्रोजेक्ट घेवंक जाय जाल्यार ते वेगवेगळ्या विशय संदर्भान घेयात वा तुमी अशें चिंतात की म्हजी कोंकणी आनी दुसऱ्याची कोंकणी कशी पयस काय म्हणून ती उतरांचो अर्थ कसो बदलता हांगा तुमी सरळ म्हणटा न्ही मेटा काडप म्हाका पयली खेपे काडलें कांय कळूंक ना मेटा काडप म्हणजे कितें मागीर लक्षांत आयलें मेटा काडप म्हणजे चल मेटा हें उतर आमी गोंयान हांवें खूब कमी आयकल्या म्हणून
मेटां काडप सारकी कितलीशीच उतरावळ आसतली जी गोंयची कोंकणींत ना हांगाची कोंकणींत आसा तसली उतरावळ सोदून काडात आनी त्या थंय उतरावळ काडून रावं नाकात त्या समाजांत ताजो वापर कोण कोण करता कशे रितीन जाता तातूंत बदल जाल्या वा ना ह्या सगळ्या संदर्भान आमकां चिंतचें पडटलें जर आमकां रिसर्च प्रोजेक्ट जाय जाल्यार फक्त एकच भाशेचे तुमी करून कांयच बरें करूंक पावची ना वा कोंकणीक आमी डिजिटलायजेशन करूंक जाय कोंकणी टायपींग आमकां बरें येवंक जाय गोंयांत सुद्दां कोंकणी टायप करपी खूब कमी आतां आमी मोबायलाचेर कोंकणी बरयता आसता तें वेगळें ते अंगुठे बरयता आमी सगळीं अंगुठा छाप जाल्या आतां एक काळ आशिल्लो अंगुठ्या छाप म्हणजे जाका कांय येना हाका म्हणटाली न्ही आयज पळयात अंगुठ्या शिवाय काम जायना आयच्या काळार एकलव्य कितें करता आशिल्लो काय म्हणजे पळयात एकलव्य आनी अंगुठो कंपेरेटीव लिटरेचरान ताजो अर्थ वेगळो जाता आनी म्हणून ह्या वेगवेगळ्या संदर्भातले साहित्य आमच्या मुखार येता जर एपीजे अब्दुल कलामचे साहित्य समजून घेऊक जाय ताजो अणकारय कोंकणीत जाला हांगाचे कन्नड भाषेतय जालो आसतलो जाल्यार ती उतरावळ आमचे भाशेंत कशी येतली वय आनी ते कितली तकलीफ ओडची जातली आनी म्हणून म्हाका आतां अशें दिसूंक लागल्या काय जशें भारत सरकारान कितें केल्लें काय जितली आमची टॅक्नोलॉजीची उतरावळ येता जितली आमचे कडेन फिजिक्स कॅमिस्ट्री बायोलॉजी विज्ञानाच्या विशयची येता ताका आमी देवनागरींत घालची आनी फुडें वचचें आनी दुसरो मार्ग ना आमचे कडेन हय टर्मिनोलॉजी एज इट इज आतां मजेची गजाल पळयात आमी राष्ट्रपती हें उतर केन्ना हाडलें स्वातंत्र मेळ्ळ्या उपरांत हय म्हणजे प्रेसिडेंटाक राष्ट्रपती म्हणप आतां प्रतिभा आमची प्रतिभा देवी सिंग पाटील जेन्ना राष्ट्रपती जाली कितें करपाचें वय केदो व्हडलो प्रश्न आतां तेन्नाच जर आमी राष्ट्रप्रमुख केलें जाता आशिल्लें न्ही पूण आमकां तें काळांतरान कळ्ळें आनी जशें कळ्ळें तशें हिंदी निदेशालय रोखडो निर्णय घेतलो कांय पदनाम अधिकारी आसा जांचें जांचें पद आसा ते सगळे एज इट इज उरतले पयलीं आमी चेअरपर्सन म्हणनाशिल्लीं चेअरमॅन जाल्यार चेअरवुमन आयली मागीर मनशाक न्ही संवय आसताय बायलेचें नांव फाटल्यान दादल्याचें नांव फाटल्यान हेचें नांव फुडें ताचें नांव फुडें अरे बाबा कितें फरक पडलो तातूंत दादलो फुडें गेलो वा बायल फुडें गेली पूण ना आमचे काळजां आमचे तकलियत ते बशिल्ले आसता जशें मारियाबाय म्हणटाली न्ही सकाळीं काय आपल्याक ते येदे इतले व्हडले वयान शिकपाचे केन्नाय शिकूं येता मारियाबायान खूब बरें केलें केन्नाय शिकूं येता तुमी म्हणले ते म्हज्या लक्षांत आसा हांव कन्नड उलोवपाक तरी शिकतली म्हाका वाचपाक येना हांव उलोवपाक तरी शिकतली आनी म्हजी एक अशें म्हणू हट्ट आसता म्हजो हांव तुमचे मुखार कन्नड उलयल्यार म्हजें कितें चुकतलेंच न्ही तुमी म्हणटले हें तुजें चुकलें म्हणजे चुकलें म्हणून हांव ओगी रावना हांव म्हणटा चुकलें न्ही म्हाका सारकें करून सांग कितें उलोवचें थोड्या लोकांक आपलो भंय दिसता म्हाका तशें ना कारण म्हाका संवय जाल्या हांव ल्हान आसतना इंग्लीश भास म्हाका येनाशिल्ली हांव शिकलें गुजरातीन म्हजी मायभास गुजराती हां कोंकणी न्ही जाल्यार तिसरी मेरेन हांव गुजराती भितर बापायन सांगलें तूं वच मुंबय हांगा पुर्तुगाली बसलेलो म्हाका आनी म्हजी व्हडली भयणीक धाडली मुंबय गुजराती शिकपाक तिसरी शिकलें चवथीन म्हज्या माथ्यार सी ए टी केट आनी आर ए टी रेट आयलें हांव चिंत्ता आतां कितें करपाचें नवीन भास न्ही एकदम टिचरूय खूब बरी आशिल्ली बरी रितीन शिकयलें म्हजी ल्हान भयणो जी आशिल्ली हांगा ती मिडियम इंग्लिशीन गोंयांत आमकां 5 वर्सां येवंक मेळना जालें मोरारजी देसाय आमकां विजा दिनाशिल्लें आमी फॉरेनर न्ही तेन्ना आनी 4 वर्सां नंतर हांव हांगा पावली म्हजी धाकटी भयण म्हजी इंग्लीश आयकून म्हाका म्हणटा तूं बटलर इंग्लीश आसूं म्हणलें म्हाका शिकय हांव म्हजी धाकटी भयण कडल्यान इंग्लीश शिकल्या हांव म्हजे विद्यार्थी कडल्यान कंप्युटर कशें सुरू करप हें शिकल्या एम एच्या विद्यार्थीक आमी सांगल्या म्हणजे जर शिकूंक जाय न्ही आमी खंयच्याय वयार कितेंय शिकूं शकता तुज्या मनाक तें आसूंक जाय म्हाका हें शिकूंक जाय जाल्यार हांव विद्यार्थीक सांगतालें हांव तुजी परिक्षा घेता म्हाका कंप्युटर येना तुका उगडपाक येवंक जाय तुका देवनागरी टायपींग येवंक जाय तुवें म्हाका टायप करून दाखोवंक जाय म्हाका येना पूण तुवें तें करचें पडटलें म्हजें आयुश्य सोंपत आयलें म्हणलें पूण तुका लॅपटॉप आनी कंप्युटर शिवाय चलचें ना आमचे भाशेचे विद्यार्थी आमची जी पी एस सीची परिक्षा आसता गोवा प्रदेश कमिशन जें आसा तशें कर्नाटकानूय आसतलें
यूपीएससी ची परीक्षा घेता तशे केपीएससी ची आसतली न्हय गोंयाक आमकां जीपीएससी जाल्यार जीपीएससी ची परिक्षेक तेन्ना ते आपले जनरल पेपर तयार करता आमचे कोंकणीचे विद्यार्थी झिरो भाषेचे हा आता हे भाषेचे विद्यार्थीचे कमीपण उणेपण हे भाषेचे विद्यार्थी कंप्युटर कसो जमना जमूंक जाय कंप्युटर शिकूंक जाय आनी त्या खातीर कंप्युटर सायन्स आनी भास एकठांय येवंक जाय आमचे कंप्युटर इंजिनियर आपली भास जाणा म्हणून आमची 25 भासो कंप्युटरात पावल्या न्ही आयज नाजाल्यार कशी पावता आशिल्ली तशें भाशेचे विद्यार्थी फक्त भाशे पुरते जर मर्यादीत उरले आनी ताका लागून ते अनप्रोडक्टीव जाता मागीर विश्वभर हो विचार चल्ल्या काय भाशेचे अध्ययनच कित्याक जावंक जाय पूण जर भाशेचे अध्ययन जायना जाल्यार भास खंयचे खंय पावल्या हे आमकां कळचें ना आमी आतांय आमचे दादी वा नानी उलयताली ते भाशेंत आमी उलयता वय आनी आमची भुरगीं पळयात आजची कसली भास उलयता ते वेगवेगळीं उतरां येता आनी म्हजी नात म्हाका शिकयता दादी अशें न्ही अशें तें आगो म्हणलें म्हाका कशें कळटलें तुगेली भाशी म्हणजे जर भाशेचें स्वरुपच प्रवाहीत जाल्यार ताका आमी धरची पडटा रिसर्च करपा खातीर ती उतरां उतरांचो अर्थ ताजे वेगवेगळे संदर्भ सोदचे पडटले आनी जशें डेवीड क्रिस्टल म्हणटा तशें ताणें एक शब्दाचे 10 वेगळे वेगळे कॉनोटेशन काडलें पयलींचीं उतरां घेवन आतांचें आनी अल्टिमेटली विद्यार्थीक विचारलें काय ह्या उतराचो तूं वाक्यांत उपेग करून दाखय आनी अशें करून जर आमी आमची भाशे खातीर कितेंय करूं शकता जाल्यार रिसर्च करता आसतना आमी भाशेचें अध्ययन वेवस्थीत करचें पडटलें कारण त्या लेखकाचे तकलेन कितें आशिल्लें तें आमकां कळूंक जाय आनी आमचो उद्देश फक्त शिक्षणीक आसता पूण त्या शिक्षणाचो संदर्भ पोटा कडेन येता न्ही एकटी भास शिकून गोंय भायर वा जी भास तूं शिकल्या त्या ताचो संदर्भच तुका मेळना मानुया एकटी चली लग्न जावन वतली घोवागेर आनी जर तिचो घोव अमेरिकेक आसा जाल्यार मागीर आपूण जें शिकल्या ताजो संदर्भ थंय कसो जोडप आतां अमेरिकेक सोडात आमच्याच देशानय खंय आसूं येता आमी जाल्यार असले वेळार आमची जी प्रादेशीकताय आमकां वेगळायता जितली आमची विविधताय ती आमची मर्यादाय जाता न्ही जाल्यार ती मर्यादेक सोडपा खातीर एक दुसऱ्याचे ल्हान ल्हान रिसर्च प्रोजेक्ट घेवन ते आमी आमचे वांगडा जुळून घेवंक जाय आनी आमी स्टँडर्डायजेशनचो विचार करचोच न्हय वी डोंट कॉल इट स्टँडर्डायजेशन नाव वी कॉल इट अ मॅनेजमेंट ऑफ लँग्वेज द मोमेंट यू से स्टँडर्ड थाउजंड्स ऑफ वर्ड्स आर फ्लोईंग देन यू से दीस इज स्टँडर्ड आनी मागीर इश्कोलान भुरग्यांक आमी सतयता काय हो तूं तुगेली जोडणी चुकल्या म्हणून तुजो मार्क भाशेन करता न्ही आमी जाल्यार इंग्लीश टिचर जर अशें म्हणूंक लागली सी ओ एल ओ ओ आर कलर इज रॉंग ऑर सी ओ एल ओ यू आर इज रॉंग वॉट वील हॅपन आतां मराठीचें उदाहरण घेवया जर एकटी चली गांवांतल्या वाठारांतल्यान येता आनी वर्गान टिचर शिकयता ती म्हणटा ही कविता खूब सुंदर आहे आनी तें पोर म्हणटा ही कविता लय चांगली आहे काय चुकलंय पोराचं काही नाही चुकलं हो ती ज्या वाठारातल्यान आयल्या त्या वाठारात लय चांगली आहे इज करेक्ट बट टीचर मे नॉट लायक इट बिकॉज इट इज नॉट स्टँडर्ड जाल्यार आमी भुरग्यांक हांगा मारून उडयता म्हणजे ताका शिकोवकूच जाय की बाय सगळे अशें बरयता अर्थ तुजो चुकना पूण उलयता आसतना आनी बरयता आसतना ही लय चांगली आहे पण बरोबर आनी सुंदर आहे खूबच सुंदर आहे ते पण बरोबर आहे असे कितलेशेच उदाहरण आम्ही एक टीचर असताना आमकां ते शिकचे पडटा न्ही म्हणजे ज्या वाठारातल्या अजूनही तुम्ही पळयात तुम्ही म्हाका सरळ म्हणटले तुजी कोंकणी आनी आमची कोंकणी आमकां मातशी वेगळी एमएचे वर्गान म्हजी भुरगीं म्हाका म्हणटा मॅडम तुजी कोंकणी म्हजी कोंकणी सारकी जायना हांव तुजे कडेन कशें उलोवं हांवें म्हणलें हांव तुजे कडेन मगो तुजी भाशेन उलयता गो तूं म्हजे वांगडा कोंकणी उलय मात वगी राव नाका रोकडी भुरगीं सुट्टा आनी मागीर इतले सुंदर उलयता ते म्हणलें तूं तुजी उतरां उलय न्ही कोण तुका आडयता तांची उतरांक आमी आडावंक शकना न्ही कारण ते तिज्या शरिरांत आसा तेज्या मस्तिश्कांत आसा ती उतरां आसुनी थंय आनी जशें जशें आमी हाजें अध्ययन करता तशें तशें भास समृद्ध जातली
पूण एकच भाषेतले एकच उत्तर दुसरी भाषेतले घेऊचे नाही दुसरे विषयाचे घेऊचे नाही असे जर आम्ही करीत लावले इंग्लिश भाषेत तुम्ही पळयात खंयचे खंय पावले डेव्हिड क्रिस्टलचेच उदाहरण दिता सावदी अरेबियाक गेल्ले ते हे उदाहरण हांवें कालय दिल्लेशें दिसता वा पयलें कारण सावदी अरेबियाक इंग्लीश उलयता न्ही तर डेव्हिड क्रिस्टल आपली टॅक्सीन वताले आनी तो ड्रायव्हर म्हणटालो फुडें ट्राफीक जाम आशिल्लो म्हणून रोबोट इज क्रिएटींग ऑल द प्रॉब्लेम्स डेव्हिड म्हणटा खंयचो रोबोट काय म्हणून ताणें ड्रायव्हराक विचारलें बाबा रे कोण रोबोट डू यू नो इंग्लीश सो डेव्हिड सेड आय डोंट नो धीस इंग्लीश म्हणजे इंग्लिशीचे वेगवेगळे संदर्भ आसता न्ही मागीर फुडें जशी टॅक्सी गेली थंय ताका तो सेंटर तो लूक सर दीस इज रोबोट हू इज क्रिएटींग अ प्रॉब्लम हियर एन्ड बिकॉज ऑफ दॅट वी हॅव ऑल दीस प्रॉब्लम ट्रॅफिक सिग्नल मे बी रोबोट इज मॅनेजींग द ट्रॅफिक आता हे संदर्भ जर साहित्यात आयले म्हाका कळूंक जाय विद्यार्थीक कळूंक जाय आनी विद्यार्थी जर रिसर्च करता जाल्यार ताकाय ते कळूंक जाय म्हणजे भाशेचे अध्ययन करता आसतना वेगवेगळे संदर्भ घेवचे वेगवेगळे भाशेचे गिन्यान घेवचे वेगवेगळे विशयाचे गिन्यान घेवचे विज्ञानच्या संदर्भात ल्हानसो एक रिसर्च घेवचो आनी मागीर म्हणचे की ह्या सगळ्या उतरांक हांव म्हजी कोंकणी भाशेन कशें ताजें वाक्यां बरयतली कशें म्हणून तयार करतली हांव जाल्यार तशें केल्यार थोडेशें कितें कल्याण जातलें कन्नड तुमकां इतली बरी येता कन्नड आनी कन्नड लिपयेंतली कोंकणी हाचीच उतरां घेयात न्ही कितलें सुंदरपणे अध्ययन करूं येता तुमच्यान एक ल्हानसो लेख कन्नड भाशेंत आसा आनी मागीर तुमी ताका कन्नड लिपयेंत घालात न्ही कोंकणीची मागीर पळयात कितलो संदर्भ वेगळो जाता ताजो आनी अशें करून आमचे कडेन जितलें काम आसा तें आमी जर आमचे भाशेन दिलें ताजेर रिसर्च केलो जाल्यार त्या संदर्भान तो रिसर्च प्रोडक्टीव जातलो नाजाल्यार आमी अनप्रोडक्टीवच उरतली अशें म्हाका दिसूंक लागलां म्हणजे म्हजे भुरग्यांक जेन्ना हांवें PhD शिकयली तेन्ना त्या सगळ्यांनी साहित्यीक उतरावळ घेवनच केलें न्ही तें पूण हांवें सगळ्यांक सांगिल्लें काय जर तुवें दामोदर मावजोचें चिंतन करता आसतना वा मानुया बाकी बाबची कविता आसूं जे जो विशय तूं घेता तो फक्त कवितेचेर आदार आसल्यार हांव तुका PhD गायड म्हणून रावची ना तुवें म्हाका कवितेंतल्यान मानसशास्त्रीय उतरावळ दिवंक जाय म्हाका अर्थशास्त्रीय सोदून काडून दिवंक जाय आनी जर तें म्हाका तूं करूं शकना हांव तुजी गायड जायना अशें करून सुंदर मागीर जालें कारण कोंकणीक तें सुरवातेचें काम आशिल्लें आनी आतां आनी एक तयार केल्या फादर तुमकांय खबर आसतली खंयची थिसीस तयार जाता ताका कंप्युटरान चॅक करता न्ही फॉर प्लेजरिजम तो कितले मेरेन आमकां मेळटा म्हाका हें खबर ना म्हणून 10% इज अलावड जाल्यार ते प्लेजरिजमचो एक भाग कंप्युटरान ती स्क्रिप्ट घातली की तांकां कळटा काय तुमी कितले प्लेजरिजम केल्या हातूंत म्हणजे दुसरीचीं उतरां आतां हीं उतरां घेवप चुकीचें न्ही तुम्ही कोणाचेय कोटेशन घेऊ शकता आणि म्हणू शकता पण मागीर ते कंप्युटर कसे थारायता हे म्हाका अजून कळूक ना काय हाव सपोज समबडीज थिसीस गिव्ज 25% प्लेजरिजम देन वॉट इज द आउटकम ऑफ इट फादर हा आणि सपोज आय हॅव यूज लाईक से कथाकार इन हिंदी सो कथाकार आय हॅव यूज मोर देन 2000 टायम्स दॅट ऑल्सो कन्सर्न्ड एज अ प्लेजरिजम बिकॉज कथाकार अँड वी कॅन से कथाकार इज इन अ डिफरंट वे रचनाकार ऑल्सो एज फार एज हिंदी इज कन्सर्न कहाणीकार दॅट इज नॉट ओनली इट इज ओन कोटेशन राईट नाही पण आम्ही तांकां नाव दितात न्ही दुसऱ्याचे कोट आसा म्हणून ते कमी करूंक जाय अशें हा बिकॉज आय एम नॉट अवेअर ऑफ दीस सिस्टम बाय द टायम इट केम अँड आमचे कोंकणीन थिसीसच नाशिल्ली न्ही कोणाची म्हणून प्लेजरिजमचो प्रश्न हे नाशिल्लो पूण हिंदीन तो प्रश्न हाली हाली येवंक लागले आनी म्हजी एक मैत्रीण म्हाका विचारताली हांवें म्हणलें म्हाका दिसता 10% इज अलावड बाकीचे हांव रूल नकळो सो ते प्लेजरिजमाक लागूनय हाली खूबच गडबड जावंक लागलें आमी दुसऱ्याची उतरावळ आपल्या माथ्यार मारून घेता आनी म्हणटा काय हे हांवें बरयल्या हे चुकीचे सो हे सगळें लक्षात धरूंक जाय आमी कोणाची उसणी उतरावळ घेवप भाशे खातीर खूब गरजेचे बोरोईंग वर्ड्स म्हणटा आमी ताका आयुष्यात उधारी करची न्ही पण भास शिकता असताना शब्दांची उधारी करीत रावपाची
आनी जर शब्दांची उतार शब्दांची उधारी आमी करता बरोइंग वर्ड्स एंड एवरीथींग देन वी शूड बी थिंकिंग अबाउट अवर लँग्वेज. म्हजो टायम सोंपल्या जाल्यार म्हाका मोगाची चीट दिवं नाका बाबा सांग. टायम इज ओवर नो. ओके फ्रॉम माय सायड आय हॅव फिनिश्ड. इन केस तुमकां जर कितें प्रश्न आसत वा कोणाचेय कितें म्हजी टिकाय करपाची आसत काय म्हजी कोंकणीन तुमकां हें कळूंक ना यू आर फ्री टू डू इट. प्लीज फील फ्रेंड. आय एम नॉट गोईंग टू क्रिटिसायज यू. यू कॅन क्रिटिसायज मी. आय एम हॅपी फॉर इट. थँक यू व्हेरी मच. ह्या उपरांत संस्कृत लेखनाचे ऑनलाईन काम असतात असे खूप कामी जातात. कित्याक आमकां संस्कृत लेखना विशयान भरपूर माहीत मेळ्ळ्या उपरांत उक्तवण केल्या ते सोबाईसारखे आनी गोपीचंद्र लेखा ते उद्घाटन सगळे करी पण ताचे फुडे कोणाक सामान आसा जाल्यार तुम्ही हातूर येतला आनी त्या दिवसा मागीर तुमकां दिता. म्हाका अशें दिसता की आमी न्ही विज्ञानाची फिजिक खंयचोय विशय आसूं विज्ञानाचो ती टर्मिनोलॉजी एज इट इज आपली भाशेन बरोवची ताका न्ही आनी वेगळे नाका. कारण तशें करपाक गेल्यार आमी भाशेक आनी कठीण करतली. हां हें अशें जातलें मागीर आमी म्हणटा तुका कॅन्सर जाल्या. हां आतां हें कॅन्सराचें जें ओरिजिनल नांव आसा तें हांवें घेतलें सामान्य मनशाक कांय कळचें ना बावड्याक. हय हां मागीर दुसरो एक शब्द आमी कोंकणीन वापरता फुफ्फुसांव. आतां कितले लोकांक फुफ्फुसांव म्हणजे खबर आसा. फुफ्फुसांचें दुयेंत म्हणजे कित्याक खबर आसा म्हणजे जें कळना तें दिवपाक फायदो कितें आसा. मागीर सकाळीं सांगलें तशें तें अर्थ नाशिल्लें जातलें. आतां दोतोर आसतना तुमचे कडेन जशे पेशंटय येता तशें तुमी उलयता काय ना बरोबर न्ही. पेशंटाक जें कळटा त्या रितीन तुमी उलयतले ताका तुमी तुमची टर्मिनोलॉजी सांगूंक वचचें ना. पूण जर ती टर्मिनोलॉजी एज इट इज आपली भाशेन दिवंक जाय जाल्यार ताका एज इट इज दवरची. जशें हिंदीन थारायल्या सरकारा लेवलाचेर कांय आमचे कडेन पळयात अध्यात्मची उतरावळ आसा योग आसा पूण आमी ताका योगा करचो पडलो न्ही. आमचें उतर योग पण तातूंत आमचीय चूक आसा. पळयात पयलीं आमी संस्कृत राम ह रामा अशें उलयतालीं न्ही. आतां आमी कशी उलयता राम जाल्यार आमचे उच्चारणांतल्यान तो निमणो अ गेलो संस्कृतान आशिल्लो. आतां पाश्चात्य लोक जेन्ना इंग्लिशीन बरयता आर ए एम ए कितें चुकलां तांचें कांय चुकूंक ना म्हणून तो रामा जाता योगचो योगा जाता. आमी आमचे उच्चारणांत ताका योग केला बट इट इज योग राम पूण आमच्या उच्चारणांतल्यान तें गेलें आनी आमी मागीर ताका राम गेलें बरोबर. पूण उलयता आसतना सुद्दां तें राम ना तें राम जाल्यार आमचेंय चुकलां कितें तरी आनी मागीर आर ए एम ए लिंग्विस्टिकली दे आर नॉट रॉंग. आनी म्हणून जर अशी कितेंय उतरावळ आयली ह्या खातीर न्ही दोतोर हाचें सुद्दां सुंदर उदाहरण आसा. ए पी जे अब्दूल कलाम जी फायर ऑफ विंग्स आसा पळय तातूंत फिजिक्स आनी एरोनॉटिक्सची जी उतरावळ आयल्या सुंदर आनी ताणें ती चड करून तशीच दवरल्या घातल्या हिंदीन. इंग्लिशीन बरयलें आसतना इंग्लिशीन आसा आनी मागीर ती सगळी एरोनॉटिक्सची जी उतरावळ आयल्या खूब सुंदरपणे आयल्या. जाल्यार आमी तशेंच करूंक जाय अशें म्हाका दिसता नाजाल्यार भुरग्यांक तें कळचें ना मागीर मागीर तो जोक जातलो. सी आय आय एल न्हू हां नाही ते असे कार्यक्रम ते लोक करीत असतात सी आय आय एल ऑफ मैसूर पण ते किद्या खातीर करतात ते म्हणतात टेक्स्टबुक खातीर बरोबर. जाल्यार खंयची टेक्स्टबुक खंय शिकयता ते त्याजे विशीं आमचे कडेन कांयच माहिती ना दोतोर.
म्हणजे एक सरकारी काम तो सरकारी उपक्रम म्हणून करता काय काय मागीर ताज्या कितें प्रॅक्टिकल आसा हाचेर आमी अध्ययन करचें पडलें की कित्या खातीर ते तयार जाता. आतां म्हजे सारके कोण आसले म्हणुया ताका अशें दिसतलें म्हाका सी आय एल पयशे दिता हांव करून उडयता आनी दिता. हां तुमकां तशें नासतलें न्ही खरें खूब आसता तें एकदम बरोबर दोतर हय हय हांव मान्य करता. ना मागीर ते सुरवातेक दिल्लीचे ते सेंटर आसा पळय सी एस टी टी वैज्ञानीक शब्दावली आयोग तो हां आतां त्या लोकांनी पयले इतलीशी उतरावळ काढली हिंदीन दिली काळांतरान तांकां कळ्ळें काय हे सगळें करून काय फायदो ना म्हणून आनी म्हणून सरकारानच तयार सांगलें काय टॅक्निकली जितली उतरावळ येता. आतां तुमी मोबायलाक भ्रमणध्वनी करता कितली चुकीचे ती भ्रमणध्वनी वय ना न्ही त्या लॅपटॉपाक कितें म्हणटली तर आमी आमचेच हाशे उडयता न्ही कोणाक लॅपार बसयतली खंयची मांडी येतली थंय मागीर ते तुमी मांसाक हुंदीर करून उडयता अर्थ ना न्ही कांय ताका. जे विशय आमी सोदूंक ना ती उतरावळ आमचे कडेन आसची ना हें मानून घेयात. म्हजे कडेन अध्यात्म आसा म्हजे कडेन उतरावळ आसा म्हजे कडेन योग आसा म्हजे कडेन उतरावळ आसा. आमी टॅलिफोन सोदूंक ना टॅलिफोनची उतरावळ ना ताका दूरध्वनी म्हणपाची कांय गरज ना मोबायल म्हजे हातीन आसता दूरध्वनी खंयच्यान जाली ती. तशेंच आमी संगणक करून केल्या पळयात आमकांय कळटा न्ही हे सुरवातेक कंप्युटरचें काम संगणकाचेंच आशिल्लें इट वॉज ओन्ली कॅल्क्युलेटींग पूण आतां कंप्युटर इज कंप्युटींग सो मेनी थिंग्स दॅट यू कॅनॉट कॉल इट संगणक. सो बेटर टू एक्सेप्ट इट एज इट इज आनी फुडें वचप कारण ते भाशेचें स्वरूप तें उरचेंच ना अशें म्हाका दिसता. ना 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 पण जो मेरेन लिपी येवची ना म्हणजे अक्षरांच कळची ना तुम्ही कन्नड लिपीत बरयल्या पण म्हाका ती लिपी कळूंक जाय न्ही म्हणजे म्हाका मुळाक्षरां कळूंक जाय नाजाल्यार हांव कशी वाचतां. आमी न्ही विश्वविद्यालयान फादर प्रतापाक आपयल्लें म्हज्या विद्यार्थीक कंपलसरी लर्निंग केल्लें कन्नड स्क्रिप्ट दोन तीन वर्सां तें चल्लें पूण मागीर खबर ना कितें जालें तें तो प्रोजेक्टच मागीर बंद करचो पडलो खुबशीं कारणां आसा आमी आतां उलोवपा नाका तें. पूण कन्नड स्क्रिप्ट म्हजी भुरगीं इतलें बरे रितीन एक मनोज कामत म्हणून भुरगो आशिल्लो अजून म्हाका याद जाता इतली बरी तो बरोवंक शिकिल्लो. हांवें फादर प्रतापचें लॅक्चर अटेंड केल्लें कारण फादर एक मनीस अशें फादर मॅथ्यू आनी फादर प्रताप जांकां कन्नड लिपी येता रोमी येता देवनागरी येता मलयाळम येता काय ना म्हाका दिसना फादर प्रतापाक मलयाळम लिपी येता ना जाल्यार आमचे कोंकणीचे अशें आसा पांचूय लिपी जाणपी विद्वान आमकां मेळचोच ना पळयात कशी गत आमची. म्हाका फक्त देवनागरी येता रोमी हांव वाचतां म्हाका बरोवपाक जमना कन्नडचें इल्लें इल्लें कळटा पूण जें देवनागरींत येता तेन्ना सारकें समजता आनी ही म्हजी मर्यादा तुमची मातूय न्ही म्हाका येना ती म्हजी मर्यादा भाशेची मर्यादा न्ही ती आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता काय लिपी जर म्हाका येवंक जाय जाल्यारय म्हाका तें आल्फाबेट तर शिकचेंच पडलें न्ही वर्णमाला शिकूंक जाय पयलीं मागीर आपोआपच जाता आनी म्हजें मातशें वेगळें आसता हांव पयलीं उलोवंक शिकता एक फावटी उलोवंक शिकलें की बरोवप सोंपें जाता न्ही आनी घडये मानी ह्या बरोवंक म्हाका येयना पूण जर कितें बरयल्लें आसा तें वाचूंक येयलें दॅट इज मोर देन इनफ फॉर मी आनी हांव प्रयत्न करतां. ना बरोबर फादरान म्हाका तेच सांगले न्ही रेफ गेल्लो म्हणून ती पिल्लूक जाली इंग्लीश वय वय
कंडक्टर ते पुंका पळय ताका कितें म्हणटा आमी पिल्लूक पिल्लूक म्हणटा ओय पिल्लूक मार रे तुका पिल्लूक मारपाक कितें जाता हांव गोंयाचेच म्हणटा न्ही आनी म्हाका ते रेफ एक चुकिल्लो इट मे बी अ टायपोग्राफिकल एरर बट आय कुडंट गेट इट करेक्टली चाफरा आनी म्हाका कृष्ण वांगडा पिल्लूक कशी येता काय म्हणून इच इज नॉट पॉसिबल पिल्लूक वाजोवपाचें काम बस कंडक्टराचें चाफरा वाजोवंक शकना म्हणलें हय हय ती पिर्लू पूण तें कळटा म्हाका मागीर एक रेफाक लागून एक एकदां संप्रेशण जायना इतलो कोंकणीन संशोध लेखनाची गरज आनी अवकाश आयकल्या उपरांत आमी हांगासर ह्या संशोध लेखनाच्या सांगाचे उद्घाटन देखून हांगासर उलो दिता दोतोर चंद्रलेखा डिसोजा तुमी थंयसर येचे आनी हो संशोध लेखनाचे उक्तावान करूंक आसा ऑनलायनाचे कितें आसा तुमकां हांगासर फुडें येवन तुमी तें करूंक जाय ओके तुमकां जें कितें वय हांगासर तुमी तें उद्घाटन करता आसतना तुमचे फोटो आसतल्या फकत गणपती एका बऱ्या सृजनशील बऱ्या नानाक रस्ता म्हणूंक जायना वरपाचें देणें नातिल्ले शिवाय खंयच्याय व्यक्तीक तरबेत कार्यगारा मारिफात एटी रोबो जावं दी खडप जावं दी विलपी रविंबस वा छापडां जावन रोसोंक साथ दिना तरी देणावंत विद्यार्थींक सारकी तरबेती दिवचे मारिफात उंचले बरोवपी जावन मोंड हाडूंक खंडी साध्य आसा आनी सृजनशील बरोवपी जावन पाशेतल्या विद्यार्थ्यांनी तरबेती घेवची संगी हेर बरोवप्यांची सर प्रकाराची बरपां वाचीची इल्लेशी न्ही चड आनी चड वाचीचे चड आनी चड वाचिल्ले वरवी जाणवाय विस्तारता संगी विविध बरयणाऱ्यांच्या विविध शैलींची वळख जाता पूण हे ऑनलायन कामा सर सृजनशील बरपाची तरबेती दिना बघा संसद बरोवप कशें बरोवचें